आयज आमी जामावले गुलाराक वयता आनी आमच्या वांगडा वयता सगळे आमचे पंटल लोक आसा आनी आतां भायर सरलेले आसा आमी जामावले वचपाक लागून. सगळ्यांक खबर आसा जामावलेचो गुलार हो सगळ्यांक फामाद गोंयभरान आनी गोंयभरचे जे भक्तगण आसात भावीक आसात ते गुलाराक येता. आतां आमी ऑन द वे आसा. चंद्रेश्वर पर्वताकडे पावल्ले आसा आनी थोड्या वेळान म्हाका दिसता आनीक 15-20 मिनटां लागतली आमकां जामावले पावपाक. तियामोल जंक्शन काडटात आमी जामावले पावतले. जामावले तुमी पळयता आसतले कितलेशे लोक आयज रस्त्यारूय आमकां दिसता कितलेशे जाण जामावले वचपाक भायर सरलेले आसा. आनी गुलार हो दामबाबाचो एक व्हडलो सण म्हणूंक शकता आमी, जो सगळे भावीक गोंयभरांतले ह्या सणाक उपस्थिती दाखयता आनी गुलार खेळटा. आतां आमी वयता आमची शेतां भाटां दोंगर दिसता. एक खूब बरें वातावरण दिसता. मात गरमी आयज खूब आसा. गरमी ऑलमोस्ट 35 डिग्री आसा. सो पळोवया आतां आमचे बाकीचे भुरगे जे आसा ते कशे गरमी सोंसता ते आयज. तू काडटा हाडसर काडपाक बरें दोतो आमगेर सगळे पाडेली बिडेली सगळे आसा. घेवपाची गरज ना. घेवपाक आमी आसा निसळ लाव. आतां आमचो लोकसभा कॅन्डिडेट रुबर्ट पेरेराय पावला आनी आमी सगळे मेळोन आतां जामावले गुलाराक पावत येयल्ले आसा. ऑलमोस्ट हार्डली 1-2 किलोमिटर आसतले. फुडली जी गाडी आसा ती आमचो लोकसभाचो कॅन्डिडेट सावथ गोंयचो रुबर्ट पेरेराची आसा. आनी आतां आमी चल्ले जामावले गुलाराक. रावल्ले आसा दामबाबाचें दर्शन घेवपाक लागून. आनी सगळ्यांक खबर आसा जामावलेचो हो गुलार सगळ्यांकून फामाद गुलार. हांव ल्हानपणांतल्यान ह्या गुलारात सहभागी जाता, सदांच येता. डॅडी जावं डॅडीचे बाकी फ्रेंड आसले आमी सदांच येताले. आनी देवाचो आशिर्वादान आयज परत ह्या वर्सा पावल्ले आसा. तशेंच गोंयभरांतले सगळे भावीक दामबाबाचें दर्शन घेवपाक पावल्ले आसा. आतां आमी लायनीक रावल्ले आसा. थोड्या वेळान आमकां दामबाबाचें दर्शन मेळटलें.
आमकां. जांबावलीची गुलाराची आणि एकदा बोर बी आवडता आणि फेस्टिवल ऑफ युनिटी हांवूय फर्स्ट टायम येयलो आणि होरे एन्जॉय जालो आणि हो एन्जॉयमेंटाक तुमी भाग घेतलो आणि सगळ्यांक आनी एकदा जांबाबाची गुलारा जांबावलीची गुलाराची बोर बी आवडता. एक आमचे फेस्टिवल आमचे लाखो भाविकांचे एक श्रद्धास्थान दामबाबा कडेन आमी आसा आणि दामबाबा कडेन एकूच मागणी की हे गोंय राखपा लागून आमी फुडें सरले आनी दामबाबान आमकां फाटीन रावचे आमचे जे गोंयकार आसा तांकां सगळ्यांक जे आयज जे त्रास काडटा ते गोंयकारांक सगळ्यांक सूख दिवचे. देव बरें करूं. जांबावली गुलाराक तुमी सगळे पयलें आसता जांबावली गुलार आमी बरे भशेन साजरो केलो आनी आतां सगळें जावन ऑलमोस्ट आमी गुलार खेळोन मागीर आमी नाले न्हंयचेर नाले आनी तेजे नंतर आतां मागीर आमकां आमचो जो मयूर आसा मयुराच्या मामागेर आमी जेवणाक गेले जेयले बीन आनी जेवन आतां आमी घरा वयता. ऑलमोस्ट खूब बरें जांबावलेचो गुराल एफॉर्ट जालो 2024 अशेंच फुडें वचून दामबाबाच्या आशिर्वादान फुडें वचून अशेंच जे गुलाराचें सेलिब्रेशन आसा हें बरें एकवटान साजरे जावचें आनी बरे भशेन जावचें.